Just imagine. मित्रांनो, आमचो सचिन सुर्लीकर युवापंथी फेम, ताणें एक दीस कितें केलें, मिनिस्टर आनी एमएलएंच्यो गाडयो पळयल्यो. खंय पळयल्यो? नो पार्किंग एरियेन पळयल्यो. सामके पुलीस हेडक्वॉर्टर्साच्या दारान अश्यो लायनीन लायलेल्यो सामक्यो नो पार्किंग. ताणें मागीर कितें केलें, गांधीगिरी स्टायलीन रॉंग पार्किंग करपी ड्रायव्हरांक फुलां दिवपाचो यत्न केलो. पण ते ड्रायव्हर काय फुलां तेजी घेयना जाले. मागीर तेणें कितें केलें, गाडयांच्या पात्रावांक म्हणजे मिनिस्टर आनी एमएलएंक ताणें फुलां भेटयलीं. थोड्यांनी घेतली, थोड्यांनी घेवंक ना. कितें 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 कशें घेयना पळय, काय कळना म्हाका. See what happened? I was a little bit late to my and always कशें हा ड्रायव्हर आनी ड्रायव्हराचें काम करपाचें आसता. तूं जशें तुजें काम करता तशें हांव म्हाजें काम करता. म्हाजें काम ऑफिसान बसून कांय फायली करपाच्यो, कितें करपाचें. What steel तूं जें कितें करता बरें करता. I congratulate you, I always support you. तुमची गाडी हांगासर नो पार्किंगेन आशिल्ली सर, सो आशिल्ली तेणी काडली तुमची कॅमेरा फोन. बट सर तुमची चूक ना, बट ड्रायव्हरान मातशें सायडीक करपाक जाय आशिल्ली. चूक जाली, sorry. No sir, sorry sir, but आमचो एक न्यू सेगमेंट फक्त अवेरनेस करपा खातीर. सो जस्ट अवेरनेस गांधीगिरी स्टायलीन सर. म्हजे कडेन आसचें ना, आशिल्ली खंय आशिल्ली? आसली न्ही रे, खंय? हय ते लास्टाक आशिल्ली फुडें. खंय लास्टाक? हय ते फुडें नो पार्किंगचो बोर्ड आहा पळय, सकयलूच आशिल्ली. म्हाका अंदाज ना, म्हाका आसूं जालें सांगचें पडलें. हय हय, ती चूक ताजी. एक्चुअली हांव म्हणटा तुमकां पावोन ड्रायव्हरांनी खंय तरी लावपाक जाय आशिल्लें. तुमकांय खबर नासतलें, खुबशे जाणांक खबर नाशिल्लें की बाबा आपली गाडी हांगाच आहा म्हणून. बरोबर, एकदम चूक. आमी कायद्याच्या चौकटीन भितर रावपाक जाय, आमी रावतले. आनी तुमचो सपोर्ट जाय सर. फुडें फाल्यां समजा आनी खंयसरूय कितें वायट खंयसरूय कितें घडटा जाल्यार आमी गांधीगिरी स्टायलीन तें बदलपाक शकता, लायटर मोड सायड. लास्ट ताका मेळ्ळो chief minister. Chief minister Laxmikant पार्सेकारान कितें केलें पळया. प्रोग्राम आसा युवा पंथी म्हणून, आनी तातूंत सर एक आमी अवेरनेस फूल तरी घेया सर. सर नो पार्किंगेन गाडी आहा तांकां आमी सर फुलां दिता sir. Sir please sir accept करा. आशिल्ली सर, सर तो घेयना आलो. ही घटना घडली, चीफ मिनिस्टराच्या मनान ही घटना सामकी अशी घर करून उरली. खबर आहा, पॉलिटिशियन ते आनी चीफ मिनिस्टर, आनी तो तसो विसरना. तेणें मागीर कितें केलें, आमच्या सचिन सुर्लीकाराक म्हणजे युवापंथी करपी सचिन सुर्लीकाराक आपल्या ऑफिसान मेळपाक आपयलो. आतां कित्याक आपयलो तें तुमी पळोवन घेया, कित्याक आपयलो. I have spoken to the ministers and MLAs also. Yeah, we will see on 26th, 27th. Yes, yes. ना रे, ना रे, ना रे, ना रे, काय ना रे, काय ना रे. यो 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 यो, 1 मिनिट. यो बस बस, युवापंथी सर. अरे अरे अरे, तू काय सुद्धा बया बया. ना रे ना रे ना रे. ओके, बस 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 मरे. तुका हांव मागीर फोन करता. आतां मातशें काम आहा, तें मातशें हाता वेगळें करता हांव. I will call you later, I will call you later. यो यो, बरें बरें, यो यो. सांगात सर, आपयल्लो तुमी म्हाका? अरे कसो आहा तूं? कशें चल्लां तुजें युवापंथी? बेस बरें सर, खूब बरें. बरें आसा मरे. आनी प्रुडंटान प्रमोद आचार्य बी बरो आहा मरे? घट घट सर. आनी आमचो सुयश गावणेकर? सगळे घट. अरे सगळे घट जाल्यार मागीर बोकडी कोण तर? अरे ना, बेश्टो जोक केला रे. तूं कितें च्या कॉफी बीन कितें घेतलो? कितें बिस्कीट बिस्कीट? ब्लॅक टी चलतली. तसलें कांय मेळचें ना हांगा. हॅलो, च्या बी काय धाडपाची गरज ना. अरे ते त्या दिसा तुवें कितें केलें तें, कितें गांधीगिरी कितें केल्ली तुवें पळय ती? हय, लोकांक आवडली सर. तुमकां आवडली न्ही? अवश्य आवडली, भरपूर आवडली. लोकांचो बरो रिस्पॉन्स आशिल्लो सर. हय, लोकांचो रिस्पॉन्स पळयला हांवें, भरपूर मेळ्ळा तुका. पण अशा प्रमाणे गाडयो आडप, मंत्र्यांच्या गाडयांच्या ड्रायव्हरांक फुलां दिवप आनी अशा प्रकारे अकस्मातपणे तांकां प्रश्न करप, आमचें तेन्ना कितें आसलें तें तुका काय खबर ना आमची मिटींग आसली थंय आनी आमची मिटींग जी आसली तेन्ना मागीर थंय थंय जागो नासलो म्हणून थंय त्यो गाडयो पार्क केल्यो. सर पूण बाकीचे लोकूय जेन्ना पार्क करता कितें काम आसता तेन्ना आडयतात न्ही पुलीस? हय, पण ते लोक आनी आमी ते लोकांचे प्रतिनिधी. पूण सर तुमी प्रतिनिधी म्हणून सारके रावपाक जाय आशिल्लें अशें म्हाका हांव नको सर. बट आतां सारकें रावपाचें म्हणजे ते ते हेंकां चड खबर आहा. सारकें म्हणजे आतां तुज्या कडेन गाडी आहा? आसा सर. तुज्या गाडयेचे सगळे डॉक्युमेंट्स आहा? डेफिनेटली आसा. आनी तुजे गाडयेक दोनी हारशे आहा? आसा. आनी तुज्या गाडयेक हेडलायट आहा? आसा. हेडलायट सगळे गाडयेक आसता. बरें बरें आहा तर. आनी कितें खबर? कांय ना, तुमी सांगपाचें सर. कशें दिसता आमचें तुका सद्या सरकार आनी आमच्यो पॉलिसी कश्यो दिसता सगळ्यो? ते सर तुमी रिव्यू घेतला काय म्हाका खबर ना तितलें. बरें आहा बरें आहा सर. पूण आमी ते दिसा प्रोग्राम केलो म्हणजे एक सोशल वेलफेरा खातीर, तुमी बेश्टे बेजार बीन जावंक ना न्ही म्हाजेर? ना रे ना रे ना रे ना रे ना रे जावंक ना रे जावंक ना रे ना रे ना रे जावंक ना रे. तुमी उलयतना परत परत असो असो हात करता कित्या खातीर सर? हांव सांगूंक सोदता की आयुश्यांत गजाली म्हणटा त्यो इतल्योच आसतात आनी इतल्योच बऱ्यो. दोतोर सुद्दां सांगता इतलेंच बरें म्हणून. पूण सर परत तुमी आतां जे केलें पळय अशें कितें वाचलेलें सारकें करता नाटक कितें सर तें? ते म्हाजी पयलीं पासून संवय ती. धाकटो आसतनासून हांव कांय नोट्स जे आसताले ते बरोवन व्हरतालो नाखटांचेर बीन. पूण सर म्हाका एक सांगात की तुमी आतां ते सुपरसोनीक आनी सनबर्न जे फेस्टिवल्स जातात ते कशें कितें म्हळ्यार कित्या खातीर आमच्या गोंयान इम्पोर्टंट? म्हाज्या मते सुपरसोनीक आनी सनबर्न हे दोन जे सण आहा हे सामके अत्यावश्यक अशे सण आहा. आयचो जो युवा आहा त्या युवाक हे सनबर्न सुपरसोनिका सारके सण साजरे करूंकूच जाय. हांव तर म्हणीन सुपरसोनीक आनी सनबर्न वर्साक 3 फावटी तरी आसचे. उसगांव आसचो, पेडण्यां येवचें. सर पूण आनीक तशें जायत्यो म्युजीक आसा आमच्या गोंयांत. म्युजीक म्हाका टुमोरो लँड भरपूर आवडटा आनी दिमित्री हो म्हाजो सामको आवडीचो. रातचो न्हिदच्या पयलीं हांव हार्डवेलाचे कांय जी गाणी आहा सुंदर, तेजी रचना जी आहा गाण्यांची ती हांव अवश्य आयकतां आनी न्हिदतां. सर हांव वचो? राव रे राव रे, च्या बी घेवन चल मरे. सर च्या घेया. सर नाका, च्या बी घेवन चल मरे. हे 2 च्या सांगलेले पळय त्यो कॅन्सल करा. आनी तुका हांव बरें यश आवडटा. Thank you sir. पण अशें लोकांक लोकांक वाटेर हाडून मंत्र्यांच्या गाडयांचे गाडयांक फुलां घालून आनी तेंच्या ड्रायव्हरांक त्रास करून. सर सर पूण तें आमचें कामूच न्ही. हांव तर म्हणटा प्रत्येक गोंयकार जे तरणाटे आसा पळय तांच्यानी अशें करपाक जाय सर न्ही. आतां ते गोंयच्या तरणाट्यांनी ठरोवपाचें कितें करपाचें तें. आतां आयजकालचे तरणाटे हांवें पळयल्या गाडी फास्ट चलयतात, खंयच्यानूय गाडयो भायर काडटात, लायसनां नासता तेंच्या कडेन आनी हेल्मेट घालतात. केन्ना आरटीओ दिसलो काय हेल्मेट घालता, परत काडटा आनी ते हेका गियेक लायतात. आयचो जो तरुण. तुज्या गाडयेचो नंबर कितलो? सर 12. गाडयेचो नंबर 12. बरो आहा. तुका उशीर जाता आसतलो, तुजें काम आसतलें कितें. चल तूं आतां. Thank you sir. बरें चल, बरें मेळोन बरें दिसलें म्हाका जाल्यार, खूब बरें दिसलें. Thank you thank you. हांव अशें धरता की तूं म्हाका आनी आयुश्यान केन्ना विसरचो ना. सर शुअर, विसरो नाका. बरें बरें. बारा नंबर गाडी हा कोण सुदीन हे 12 नंबर जी गाडी हा ती खंय गोंयान मेळ्ळी काय तिका तालाव घालपाचो म्हणजे घालपाचो, तिका सायडीक दवरपाचें, वर 2 वरां तरी आडावन दवरपाची आनी तिका तालाव हो घालुंकूच जावो. आं कितें म्हणटा? 12 नंबर ही मिकी पाशेकोची गाडी. अरे आणि ह्याच बरोबर जस्ट इमॅजिनाचो 99वो भाग हांगाच आयज सोंपता. मेळोया फुडल्या आयतारा 100व्या एपिसोडान. तोपर्यंत तुमचो इश्ट परेश परब म्हणटा तुमकां देव बरें करूं, बरें रावा, हांसता न्हू, हां हांसा, हां हांसत रावा, हां हांसपाक विसरूं नाका, बरें करून येता हांव. Just imagine.